Hello, this is Atlina and you're watching Enkova News. The Majhe Ghar Yojana continues to gain momentum across Goa, with Ponda witnessing an overwhelming response from residents eager to benefit from the state's government's ambitious housing initiative. Applications forms were distributed during a special event where officials emphasized the scheme's vision to provide affordable housing and strengthen the dreams of home ownership for every Goan family. आमकां केन्नाच मताचें राजकारण करपाचें ना. आमकां सबका साथ सबका विश्वास. आयच्या ह्या मिटिंगेन हिंदू आसा, मुस्लिम आसा, कॅथलीक आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा हे सगळ्यांक घेवन फुडें वयता, सगळ्यांक घेवन काम करता. म्हणून तर आयज आमी जे सबका साथ सबका विकास म्हणटा ती घरां जी रेग्युलरायज करपाची आसा तितून हांव फक्त तुमकां आज खंयची खंयची घरां रेग्युलरायज जातली, जे हांगासर आयिल्ल्या तांकां फॉर्मूय मेळटले, योगना तांकांय आमचे मागीर डेप्युटी कलेक्टर कावन्सिलर हे सगळे तुमच्या वार्डांनी तो कार्यक्रमूय लायतले, पंचायतीनूय आमी तो कार्यक्रम लायतले, तांकांय फॉर्म दितले आनी A to Z सगळ्या जाणांक हांव फक्त एक्सप्लेन करता. 1972च्या पयलीं गोंयांत सर्वे फक्त एकदांच जालो. 1972 म्हाजो जन्मय जावंक नाशिल्लो. हांव कळोंक जाय म्हणून सांगता हांव. त्या सर्वेन म्हणजे तुजें घर खंय आहा तें मार्क केलें गेलें आनी त्या सर्वे प्लॅनाचेर बरयलें हाऊस ओन बाय कोण तो विश्वास नायक. हे कोणाचे जे कोणाचे आहा तेजें नांव बरयलें आनी त्या प्लॅनाचेर मार्क केलें. आनी 1972च्या पयलींची घरां ही कायदेशीर घरां जावची. आत्तां जर कोणाक विचारत तुजें घर कायदेशीर आसा काय म्हणून तो डॉक्युमेंट कितें सांगता, कितें आहा तुमच्या कडेन डॉक्युमेंट? कोणायकूय विचारलें हांवें तुजें घर कायदेशीर आसा म्हणून कागदपत्रां कितें आहा? हाऊस टॅक्स रिसिप्ट बरोबर काय न्ही? हाज्या पयलीं कितें आहा न्ही? हाऊस टॅक्स रिसिप्ट सोडली जाल्यार कांयच ना. दुसरें म्हणटालो 114चेर फक्त म्हजें नांव आसा कितें म्हणून हाऊस ओन बाय. हाज्या व्यतिरिक्त एकूय कागद ना. लायट बील आनी उदक बील हो कायदेशीर डॉक्युमेंट न्हू, कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव. आनी तेकाच लागोन 1972च्या पयलींचें घर हे घर कायदेशीर करचें, ताका डायरेक्टली सनद दिवची म्हणून तुमचें जर 114च्या उताराचेर आज्याचें नांव आसत जाल्यार नातवाकूय सनद ही आमी एप्लाय केल्या उपरांत 1000 रुपयान दितले फक्त. त्यांनी गव्हर्मेंटाचो लँडावयलो फॉर्म त्यांनी 1972च्या पयलींचो फॉर्म भरून डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवपाक जाय. जेचे 1972च्या पयलींचें घर आसा, 114चो उतारो काडपाचो, ताजेर तुजें नांव बरयल्लें आसतलें, प्लॅनार तेजें घर आसतलें, ते कागद काडून लायलो काय ना आनी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट तीनूच कागदां लावपाची. एक 114, दुसरो प्लॅन, तिसरी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट. फॉर्म भरून दिलो काय डेप्युटी कलेक्टर तुमकां सर्टिफिकेट दितले की तुजें घर ह्या सर्वे नंबराचेर ह्या प्लॅनाचेर हांगासर लागला, तुज्या आज्याच्या आशिल्ले सर्वे प्लॅनाचेर नांव, तें घर आतां आमी सनद सर्टिफिकेट ही तुका इश्यू करता. म्हणजे आसलेली सनद सर्टिफिकेट डायरेक्टली ताका इश्यू करतले. आतां तें घर कायदेशीर आसा ही सर्टिफिकेट तुमी पंचायतीक किंवा म्युन्सिपाल्टीक एप्लाय केल्या उपरांत सेम सनद सर्टिफिकेट घेवन आनी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आनी वॉटर बील लावन तुम्ही जेन्ना पंचायतीक आनी म्युन्सिपाल्टीक एप्लाय करतले आनी परत 1000 रुपया जेन्ना भरतले तेन्ना म्युन्सिपाल्टी किंवा पंचायत तुमकां डायरेक्टली तुमचें घर हे कायदेशीर घर आसा हाची सर्टिफिकेट दितले. ते कोणूच मोडूंक शकना. हांव परत एकदा सांगता, घडये ते भाटकाराच्या जागेत सुद्दां असलें आसत जाल्यार 1972च्या पयलींचें आहा, ते प्लॅनाचेर लागलेलें आसा, तें घर आतां कोणूच मोडूंक शकना. तें घर कायदेशीर आसा हाची सर्टिफिकेट डायरेक्टली आमी इश्यू करतले आनी तें घर कायदेशीर जातलें. अरे आयजूय बी संडासाक एनओसी दिना, आयजूय बी म्हणटा आमी उदक घेवंक येनो. हे कितें 1972तले घरा खातीर जर आयज संडास घेवपाक दिना, उदक घेवपाक दिना, अरे गोंयकारांक वयचेलो खंयसर? तेणी खंय रावचेलो? म्हणजे कोणूय येता हांगा विला बांदता आनी कितें बांदता तेंचें चलता आनी आमचो मूळ गोंयकार ताका उदक मेळना, लायट मेळना, हे कशें सहन करतले? सरकार हे सहन करपाचें ना. म्हणून तेजें घर जें आसा हें कायदेशीर घर करपा खातीर सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडल्या. करूंक जाय काय नाका? करूंक जाय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की. सगळ्या जाण थोड्यांच्या हात वयर येना. भारत माता की. वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो. ते घर कायदेशीर करपाक जाय म्हणून 1972च्या पयलींची घरां ही कायदेशीर करपाक म्हजे घर ही योजना आसा. आमी हे सगळें करता आसतना
आणि एक 2-3 गजाली केल्या त्योय सांगता. हाऊस रिपेअर सर्टिफिकेट. आमकां जर हाऊस रिपेअर करताले पळय न्ही रे, हाऊस रिपेअर करपाक डायरेक्टली म्हाजे कडेन 3 दिसां पयलीं आमच्या पिळगांव पंचायतींतल्यान एकटो भुरगो आयलो. कितें म्हणून? आपूण म्हणलो आपल्या घराची भिंत पडलेली, ती भिंत काडटा म्हणसर म्हणलो पंचायतीन नोटीस इश्यू केली. कितें म्हणून? स्टॉप ऑर्डर. अरे म्हणजे डायरेक्टली तेजेच घर तोच बांदता आणि पंचायत ताका स्टॉप ऑर्डर दिता. चवकशी केल्या उपरांत म्हणजे तेज्याच कोणी तरी चुलत भावान ताका पंचायतीक लेटर दिले बंद कर म्हणून. त्या ते हाऊस रिपेअर सर्टिफिकेट तुमच्या घरात, तुम्ही ज्या घरात रावता, तुमच्याकडे हाऊस टॅक्स भरता, एका हाऊस रिपेअर सर्टिफिकेटीचो फॉर्म मेळटा. त्याचो एस्टिमेट आणि स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी असलेलो प्लॅन इंजिनियरा कडल्यान तुम्ही सबमिट करपाचो. तुमकां 3 दिसाच्या भितर हाऊस रिपेअर सर्टिफिकेट मेळटली. कितल्या दिसांनी? 3 दिसांनी. पंचायत आणि म्युन्सिपाल्टी ताज्या म्युन्सिपाल्टीच्या मंथली मिटिंगेची गरज ना आणि ताज्याय बी मंथली मिटिंगेची गरज ना. सेक्रेटरी डायरेक्टली इश्यू करतलो. कावन्सिलरांनी ना म्हटली सुद्धा जाल्यार मेळटली. हांव सांगता न्ही, दिना कोण जाल्यार म्हाका सांगा. कावन्सिलर म्हाका पळयतात. हांवें कित्याक सांगता, मंथली मिटिंगांनी रावपाचें ना, 3च दिसांनी मेळपाक जाय, फक्त 3 दिसांनी. कारण अरे ताका घर जर बांदतलो, तेजें घर रावतें घर जर पडटा आसत जाल्यार ताका रिपेअर करपाचो ताका अधिकार आसा आणि तें घर ताका रिपेअर करपाक दिवपाक जाय. म्हणून ताका हाऊस रिपेअर सर्टिफिकेट विदीन 3 डेज दिवपाचें थारायलां. दुसरी गजाल, बायफर्केशन सर्टिफिकेट. एका घरात 2-2 फॅमिली रावता काय ना? 2-2 भाव रावता, बरोबर आसा? झगडी जाता काय ना? थोडी ना म्हणटा, जाता. कित्या खातीर जाता? प्रॉपर्टी खातीर जाता, सारकी डिवायड करपाची म्हणून. आनी कित्याक जाता? लायटीच्या बिलाक जायना? जाता. उदकाच्या बिलाक जायना? आमीच बील भरपाचें काय म्हणटा तो. 6 म्हयने बील भरले, उरलेल्या 6 म्हयन्याचे तेणी भरपाचे. तो भरीत ना, उदीक कट जाता. जाता न्ही? ह्यो सगळ्यो झगड्यो कट करच्यो, ह्यो सगळ्यो झगड्यो बंद जावच्यो. म्हणून एकाच घरान सपोज 2 भाव रावता, 3 भाव रावता, त्या तिगाय जाणांनी बरोवन दिवपाचें. आपल्याक हे 3 रूम, तेका ते 3 रूम एकाच फॉर्माचेर बरोवन दिवपाचे. त्यांच्यानीच घराचो, आपल्याच घराचो फक्त स्केच काढून त्यांच्यानी खंयसर इंजिनियरा कडेन बीन वचपाची गरज ना. आणि त्यांच्यानी आपल्या घराक वेगवेगळे 2 नंबर दी हे त्यांच्यानीच सांगपाचें. फॉर्मूय आमच्या पंचायती आणि म्युन्सिपाल्टीत अवेलेबल आसा. तांच्यांनी जर बरोवन दिले, घराचो नंबर जर 40 आसा जाल्यार 40A आणि 40B अशे दोगांयकूय वेगवेगळे नंबर मेळटले.